आज आमी हांगा आयिल्ले आशिल्ले चिंबलकारांचें जें आंदोलन केल्लें पळय पयलीं म्हणल्यार हेणी पणजे दवरल्ले आनी सगल्या कडेन एडवर्टायज जाल्ली की पणजे आझाद मैदानार म्हणून आमकांय दिसल्लें की पणजे आसतलें म्हणून पण लास्ट मोमेंट गव्हर्मेंटान 163 थंय लागू केले कारण तेंचो तो कोण नाबीन येवपाचो आसा न्ही हे तेंचो नॅशनल प्रेसिडंट तर तेचे फुडें आपली लज जावपाक नाका म्हणून हेणी लास्टाक मागीर ते आतां हांगा शिफ्ट करचे पडले ओल्ड गोवा पण ओल्ड गोवा बसून जे चिंबलकार इतले व्हडल्या नंबरान आयले आनी ताका सपोर्ट करपाक जे गोंयकार आयले हांव एक म्हापशेकार आसून म्हाका दिसता की आमच्या म्हापशान इतले हेच्या परस चड व्हडले प्रॉब्लम जाल्ले आसा पण जशे चिंबलकारांनी एक स्टार्टिंगच्यानूच एक लढो दिलो आनी स्टार्टिंगच्यान जे दटून रावले तेणी खंयच आपले आंदोलन आसा तें फाटीं घेवंक ना तें म्हापशा आमी जेन्ना पळयता एक बारीकशें कितें कुस्कूट कितेंय जालें खंयचेंय समज कितें आंदोलन चालू जावपाक वता तें सांगच्यान डायरेक्ट कोण तरी हात मारता आनी तें आंदोलन सोंपोवन उडयता हांव म्हणूंक सोदतालो की आज उलयतना आमकां दिसतालें की जशे चिंबलकार स्टार्टिंगच्यानूच स्ट्रॉंग रावले आमचे म्हापशेकार म्हाका मनांतल्यान दिसता की म्हापशेकार स्ट्रॉंग कित्याक जावंक पावना कारण आमी जाणा म्हापशे कितलेशे प्रॉब्लम एक आनी दोन ना कितलेशे प्रॉब्लम आसा आमी व्हिडियो करता ऑपोजिशन येता सपोर्टाक लागून पण मागीर हे बारीक आंदोलन चालू करतात मागीर कोण तरी भितरल्यान भितर सेटींग करता वचून चीफ मिनिस्टराक मेळटा आमदाराक मेळटा आमदार घेवन वता हांकां आनी मागीर ते परत बंद जाता डेटी डेट तारीख पे तारीख जे जाता पळय ते म्हापशें जायत आसता आख्खो वेळ त्या म्हाका मनांतल्यान आज दिसता की आज हे एक इन्स्पिरेशन आसपाक जाय चिंबलकारांनी जे दिलां पळय ह्या आख्खे गोंयकारांक लागून आनी स्पेशली म्हापशेकारांक लागून एक इन्स्पिरेशन आसपाक जाय की आमच्या म्हापशांनी अशीच एक जन आंदोलनां उबारची म्हापशेचो जो विध्वंस जाता पळय म्हापशेची वाट लागला पळय ते आमी अशे म्हापशेकारांनी सगळ्यांनी एकजूट करून हे बंद उडोवचें दिसता की गोंयचे लोक आनी गोंयची जनता एक जातात आनी एक आसलीच आमची पण आमी पळयलां की खंय तरी हे BJP जी तेंची संघटना आसा जो दामू नायक म्हणटा तेंचो प्रेजिडंट की आमी सरकार चलना आमी लोकशाही चलयना आमी BJPची संघटना चलयता ही संघटना खंय आहा पळय ती खंय तरी खो घालता जी आंदोलनां आहा जे कितें आसा बरें काम करपाचें लोकांच्या खातीर ते मोडले वयता पण आयज चिंबलकार जे लोक जागे जाले आनी स्पेशली म्हाका दिसता जी आमची आई आजी भयणां सगळीं जाणां जी जागी जाली आपले घरदार सोडून रस्त्यार येयली तितून दिसून येता आनी तेच्या पयलीं आमी पळयलां की जेन्ना असेंब्ली चालू आसले तेन्ना 4 करोडाचे खंय जॅमर लायले अरे तुमी जॅमर लाया नाल्यार आनी कितें करा पण गोंयचो जो श्वास आसा गोंयची जी हवा आसा ती लोकांक एकजूट हाडटा एकवट हाडटा हें तुमकां खबर ना कारण हे BJP हे गोंयकारा बरोबर ना हे आपल्या संघटना पर्यंत आहा आनी तो तोडले वयता सो तशेंच हांव मागता की आमची जी म्हापशां आसात आमची म्हापशेकार म्हाका दिसता खंय तरी एकवट आहा पळय ती खंय तरी फुटलेली वयता आमदारां म्हण तेंचे कावन्सिलर म्हण तेंची संघटना म्हण पण म्हापशाची उदरगत जाल्ली ना नॉर्थ गोवाचें कॅपिटल आसूनय जाल्लेली ना पण हांव मागता की हेंचें इन्स्पिरेशन हेंचें हे घेवन गोंयकारा खातीर आमच्या म्हापशा तुमी एक जावपाचें आनी स्पेशली म्हणटा तो आमचें बाजारपेठाकूय अशेंच तेंच्यांनी हे दिल्लें चालना दिल्ली आनी आश्वासनां दिल्लीं आनी आश्वासनां आयज 10 तारीख पर्यंत आसली 3 फावटी चीफ मिनिस्टर आनी तो आमचो आमदार हेणी हे दिल्लें आश्वासन त्या आश्वासनाची पाळत केल्ली वचूंक ना तें कितें जालें काय म्हणून हांव मागता की म्हापशेकार जागे जातले तशेंच आमची म्हापशाची शेतां भाटां न्हंय म्हणा आनी कितें म्हणा देवळां म्हणा ही सगळीं खतरेन येयल्ली आसात कळ्ळें तें वाचोवपाक म्हापशेकारान अशें जागे जावपाची गरज आसा आनी आमी तें म्हाका दिसता आंदोलन करपाची गरज आसा देव बरें